सबंद गोंयभर लक्ष्मी पुजनाचो कार्यक्रम मोठ्या बिझनेसमॅन व्यापारी वर्ग सर्वसामान्य मनीस आणि घराघरात गोंयच्या पुजेन जाता. काल दिवाळी जाली. हरशीं दिवाळी आनी लक्ष्मी पुजन हें एकाच दीस येता. खूब जाणांनी तें कालूय केलां, पूण पंचांगा प्रमाणे आनी तिथी प्रमाणे तें आजूय करूं शकता. त्या खातीर भोवतेक सगळे व्यापारी वर्ग जो आसा, बिझनेसमॅन आसा, राजकारणी आसा, समाजधारक आनी गांवांतली बारीक बारीक घरां लोकांनी, स्पेशली आनी प्रतिश्ठीत लोकांनी सगळ्यांनी आजूय केलां. सगळ्यांत पयलीं सगळ्यांक समृद्धी मेळची, कारण दिवाळेचो संदेशूच असो आसा सुख समृद्धी मेळची आनी प्रत्येकाच्या जिवनात प्रकाशमय जावचें जीवन असो संदेश आसा. आनी हो संदेश घेवन आज आमी मुखार वचुया अशें नमूद करता.